No, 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 más fuerte. Salió. Everyone. First of all, congratulations on your victory. Thank you. Victory is victory. Victory, sir. कोलनी जिल्हा पंचायत मतदारसंघाच्या ही जी विक्ट्री आसा ती कोलनी मतदारसंघाच्या म्हज्या सगळ्या मतदारांक हांव पयलीं म्हणल्यार डेडिकेट करता. म्हाका ह्या इलेक्शनाक म्हजे वडील श्रीपाद नायक जे खासदार आसात तशेंच ह्या मतदारसंघाचे जी आमची मंडळाची कमिटी आसा भारतीय जनता पक्षाची आमचो अध्यक्ष आसत चंदन वरगांवकर आसत तशेंच शिवा नायक आसत तशेंच बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आसत अशा सगळ्यांनी खूप मेहनत करून आज आमी ही जैत जी आसा ती लागी हाडलेली आसा. ताका लागून सगळ्या मतदारांचे तांकां साष्टांग हांव नमस्कार करता कारण खूप मोठी विक्ट्री आसा आणि खूप मनाक खूप बरे दिसता. मेन इशू किती असतले खोले इशू किती आहे मेन खोले इशूज भरपूर आसात. हांव जेन्ना आतां प्रचाराक भोंवलो तेन्ना खुबशे इशूज दोळ्या फुडल्यान आयले. लोकांनी सुद्दां सांगलें ओल्ड पाथवेज आसा थंय पेवर्स आसात ना जाल्यार शेड आसात गणपती विसर्जन शेड आसात आनी तेतले तातूंत आमचे जे आमचे जे कुंभारजो गांव जो आसा आनी बाकीचे गांव आसा हे टॅलंट हातूंत भरपूर आसा. सो ताका लागून खंय तरी युथांक लागून खंय तरी सरकाराच्या मार्फत टॅलंट फुडें हाडपाक लागून कितें तरी एक स्टेप घेवपाक जाय एक कॉन्क्रीट स्टेप घेवपाक जाय तशेंच बॅकवॉटर्स भरपूर आसात आनी ताकाच लागून म्हाका अशें दिसता की बॅकवॉटर्स आसल्या कारणान थंय तरी थंय ट्युरिजम लक्षांत घेवन कितें तरी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट लोकांक मेळचो एक क्रिएट करचें हें सरकारा कडेन सरकाराच्या मार्फत आमी बांगण्याचे कितें बांगण्याचे कितें आसतलो बांगणे इशू बांगणे ट्रिटमेंट प्लांट हे सगळ्या बुथांचेर आसात. सगळ्या पंचायतींनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमच्या पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूप बरें काम केल्लें आसा. ही कार्यकर्त्यांची विक्ट्री आसा भारतीय जनता पक्ष हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष आसा आनी हें आज ह्या इलेक्शनांत परत प्रूव जाल्लें आसा कारण खूब जाणांनी भितरले भायले आसूं खूब जाणांनी खूब कितें प्रयत्न केले पूण ते आज अनसक्सेसफूल जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता ही कार्यकर्त्यांची विक्ट्री आसा आनी हांव तांकां ही डेडिकेट करतां. भारतीय जनता पक्ष हेजे पयली सुद्दां माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलेलें आसा की ह्या फावटी ZP जे पावर्स आसात ते खंय तरी फायनान्शियली तांकां स्ट्रॉंग करपाचो प्रयत्न जातलो आनी त्या माध्यमांतल्यान काही गोश्टी फुडें गेल्ल्यो आसा. फाटली जी ZP बॉडी आशिल्ली त्या हातूंतल्यान तांणी खूब प्रयत्न केल्ले आसात ती सरकारा कडेन विशय पावल्लो आसा आनी माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच भारतीय जनता पक्ष ह्या गोंयांत खूब बरें काम करता लोकांच्या बेनिफिटाचें काम करता आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता की ZP आसूं आनी पंचायत आसूं रुरल एरिया जे आसा थंय डॅवलॉपमेंटाक लागून परतले परत स्टेप हे सरकार जिल्हा पंचायता मार्फत घेतला. तुमकां खूप काम करपाची इच्छा आसली भारतीय जनता पार्टी आनी इलेक्शन फुडें गेल्ल्या कारणान ती आमी काम करूंक पावले ना आमकां बरो एक चान्स मेळ्ळो की ZP इलेक्शन आतां हें करपाक आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी बरें वोटींग केल्लेलें आसा हांव तांकां सगळ्यांक काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा पयलीं की
तेंच्यानी घरान घरान वचोन कार्यकर्त्यांनी लोकांक भायर काढून वोटींग केलेले आसा. कितले एडवांटेज जातले दिवाळीचो डेवलपमेंटाक? आतां आमचो पात्रांव येयलेलो आसा, आतां आमी फुडें पळोवया कशें डेवलपमेंट जाता. आनी म्हाका दिसता की आमची पार्टी रुलिंगान आहा म्हटल्यार अवश्य आमचें डेवलपमेंट जातलें फुडें. सितेश, एज फार एज कोडिंग झाडपी, हांव उदळ जशें म्हणलें की आमी प्रचाराक जेन्ना भोंवताले तेन्ना खुबशे लोकां कडल्यान खुबशे आयकुपाक मेळ्ळे. बारीक बारीक इश्यूज आसा, एक गणपती विसर्जन शेड आसत किंवां ओल्ड पाथवेज आसात जेंकां पेवर्स जाय किंवां बरी वाट करूंक जाय, आनी अशे बारीक बारीक प्रोजेक्ट्स आमी झेडपी चे अंडर घेवपाक शकता. अशे प्रोजेक्ट जातले, ताच्यानी व्हडले प्रोजेक्ट्स आसत जाल्यार ते गव्हर्मेंटाच्या माध्यमातल्यान, स्टेट गव्हर्मेंटाच्या माध्यमातल्यान किंवा एमपी फंडाच्या माध्यमातल्यान ते आम्ही करण्याचा प्रयत्न करतो. तुमचा फादर इज अ सेंट्रल मिनिस्टर एज एन एमपी ऑल्सो, एमपी फंडातल्या किती फंड काढू शकता? किती ॲडव्हान्टेज तुमचा पाहता एमपी मिनिस्टर असताना तुमचा? ना, खूप ॲडव्हान्टेज ही असतात, कारण आमचे कडे किती जाता ते आम्ही मतदारसंघाक लागून करपाक जाय. आणि म्हाका दिसता की हे सगळे करता असताना एमपी, म्हणजे फादर एमपी असल्या कारणान ताजो खूप फायदो ह्या मतदारसंघात सुद्धा हा करून घेतलो. सितेशबा, मेजर इश्यू किती आहे कोलिंगच्या? मेजर इश्यूज तसे भरपूर असतात, पण एक मागे आणि केन्ना तरी आम्ही ते उलोया. बट जे इश्यूज किती असतात ते आम्ही पक्षाच्या आणि सरकारच्या माध्यमातून सॉल्व करण्याचा प्रयत्न करतो.